ఎవరు దిశ కోసమేస్తాన్ ఆజ్ అమి లంచెంగల్చే కషేమన్ పొలయా या लोणच्यात अवे तीन आंबे ओढले सहित असतात 450 ग्रॅम्स ते तिन्ही आंबे मेजर करताना ते खातरून आम्ही हंगा दोरल्यात तशी कोळी घालूंक जाल्यार आणखी बरे जायना जाल्यार कापां करून कातरची कोडो मीठ घाला हाका आता हे एक दीस अशे दंपून दवरल्यार ताचे उदक पूर सुट्टा मागीर पल्यां पोळया कशे करचे म्हणून आता ताचे उदक मस्त सुटला तेन्ना उदक आम्ही सेपरेट करूंक जाय म्हटले इतले उदक सुटले ते आम्ही तिकेशे एक खोतखोतो येता म्हणसर तिके उन करी जाय आणि निवय जाय उटाच्या उदकात एक कतकतो काढया आळ्यानाक आमकां जाय जाल्ल्यो वस्तू हांवें हांगा मिरसांगो एक 12 काश्मीरी चिल्लीज कित्याक म्हणल्यार म्हाका तांबडो कलर जाय जे देखून हांवें काश्मीरी चिल्लीज काण घेल्यात आनी 5 धाकट्यो मिरसांगो काण घेल्यात एक 2 टेबल स्पून इतले ससांव अर्दे टीस्पून मेथी आनी 1 टीस्पून जिरें काण घेलां हे हांवें बरें करून वताक सुकत घाल्लें देखून आमी तें भाजीचें म्हूण ना पूण मेथी आमी तितकेशें भाजून घाली जे उरुल्लें आमी तशेंच घाल्या आनी पिठो घाल्या तितकेशें भाजून घाल्या मेथी भाजून आयली आतां ती आमी काडया आनी आळ्यानक घाल्या मसालो पिठो केलो आता ते उदक घालून आम्ही कोळाचे उदक असा ते घालून त्याच्या आळ्यान करूया वाटून रेडी झालं आता आम्ही बशी आम्ही या कडीक उदक पिठाचा बशी आम्ही तसे आता लोणच्याच्या पोन्नाक रेडी करया तिळेल तेल हांवें काण घेला इल्लें सड काण घेला तेल सड जाल्यार मस्त तें उरता ताका 1 टीस्पूना भर ससांव तेल उण जावन येताना ससांव घाल्यार जालें आता ससांव पिठोवन येता ते जाला एक 8 लसणीच्यो बयो धाकटें घर कातरून ताका घालच्यो लसूण भाजून येताना 1 टीस्पूना तितलो हिंगाचो पिठो आता उजो बंद करून ताच्या उपरांत इल्लोसो बेवाचो पालो आमी घालया ताका पूण निवळ रेडी जाला आता ताच्या वयर तें घालया तुमकां लोणचें रेडी जालां तुमी अशेंत करा कितलें बरें जाता पळया आनी म्हाका कमेंट्सांत सांगा कशें जालें तुमचें लोणचें म्हणून सेम मेजरमेंट घाल्यार जालें आनी ताचो कलर पळयतना कळया म्हणून जाता देखून तुमी करा आनी म्हाका सांगा तुमकां लायक जालें जाल्यार लोणचें तुमी लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब करा आनी एका व्हिडियोंत आमी मेळया आनी तुमकां खंयचेय आमी रेसिपी घालीचे म्हण जाल्यार कमेंट्सांत म्हाका दिवचीया हांव तें करून तुमकां धाडटां टेक केअर बाय बाय